मामी न्हू फुरी साफ कोताली कित्या आयज माडी आहलोली आपार सायबिणीची. हाय my YouTube family, केश आहाय तुमी सोगलीं? सजमता तुमी सोगलीं बोरें आहाय म्हूण आनी आमी जाल्यार घरा कडेन सोगलीं बोरें आहाय. सो तुमी चोयलां आसतलें एबनर म्हाका कितें घेवन येयला म्हूण. तो शांती बेकरीन गेलोलो, तो आनी मामा गेलोली, म्हाका पावयल तेमी. हांव क्लिनिकान येयलो आहा सद्याक कित्याक आयज न्हू ब्युटिशन येवपा आहा. सो हांव तुमकां दाखयतलें तें कितें आयलें तें आनी कितें कितें कोत्ता तें. देखून मामान आयज हॉलिडे घेयला आनी म्हाका धाडला तूं वोस खंय. आनी एबनर घेवन येयला म्हाका, सो हांव दाखयता तुमकां एबनर कितें घेवन येयला तो. सॉसेज ब्रेड घेवन येयला तो आनी रिसोईस घेवन येयला. तर आतां हांव एन्जॉय करतलें आनी मागीर मेळटलें. ओके, आनी आयज जेवणां बी कितें रांदलें तें सगळें दाखयतो तुमकां. सो तुमी व्लॉग आख्खो चोयाय आनी जी कोण न्यू आहाय ती सबस्क्रायब करपा विसरनाकाय चॅनलाक आनी व्लॉग लायक जात जाल्यार लायक कराय. चल आतां एक जालें आनी आतां घार वचपा टायम जालो. आतां हांव घार वयतलें आनी चोया एबनरान आयज जेवणाक कितें केलें तें. ओके, तर घाराको मेळटा तुमकां. तर चोय जसी जसी हाय म्हण. हाय. कित कोत्तू तेगे केसांकू? स्ट्रेटनींग कोत्तूय. केशें दिसत गे मामा तुका स्ट्रेटनींग कोरून? ती धाकटी जालो भुरग्या ती हें लायताय तेश कोन आयजू जाल्या कितकें तूं काडे तिकलो लावू मोटेलो कितें उलय गे लजेता. कित कोताय गे मामा तुगे केसांकू? ओके फायन, बट जेसीन जायना स्ट्रेटनींग कोताय म्हूण. चल गायज, आतां आमी एशें कोन्न बंद कोन्न जेवणा वयतोलीं. तर एबनरान आयज जेवणा रांदलोलें चिकन फ्राय रायस आनी चिकन क्रिस्पी केलो तेणें. डिंग डॉंग बेल. हो कस्टर्ड चोयला आसतो तुमी न्हू मुगे लास्ट व्हिडियो हांवें दाखयलो तुमकां एबनर घेवन येयलो म्हूण. आनी अचोय एबनर हें can घेवन येयल्लो फ्रूट कॉकटेल तें इंग शॉपाचेरूय सावन घेवन येयल्लो तो सुपर मार्केटीचो. आनी हें चोय मागीर तेणें आख्खो कस्टर्ड एक बावलां घायलो, सारकें पुसून तें can हाली केलें तेणें. आनी मागीर तेणें त्यो फ्रूट कॉकटेल्स घायल्यो. आतां तितून भितू आहलोले 3-4 भाशे फ्रूट आहलोलीं, एक पपाया, मागीर लिची, पायनएप्पल आनी आनी एक आहलोलें म्हाका उडगास ना केसो तें. आनी मागीर तें बरें मिक्स केलें. तें कस्टर्ड म्हूण तो हितू तेमी ऑलरेडी फर्स्ट दिलो आहलोलें की तितून भितर लेस शुगर आहा आनी लेस फॅट आहा म्हूण. तर मागीर एबनरान थिंग मातशें येदेंशें साकोर घायलोली टेस्टा लागोन. आनी आयदनां मिक्स बी कोन्न जातरी बरेंकू एबनर चोय तुमकां फ्रुट्स दाखयतालो. आनी मागीर तेणें काडलें आनी बावलां घायलें, 3 बावल केलो तेणें आनी बरो पेट दिलो तेका, बरें लागतालें, टेस्टी आहलोलें. आनी तर तें डिस्कशन आहलोलें सोरपा वयर जो सोरोप येयलोलो, व्हडलो सोरोप येयलोलो. ओके, आनी आमी लिटरली सोगलीं चोयन बीन धांवतालीं. धांवता म्हणजे एशें कोन्न धांवना आहलोलीं, बट मातशें भिलोली लायक व्हडलो सोरोप चोयतरी मातशें भिरांत दिसोत न्हू. बट तेका हँडल केलो मुगे मामीन. ओके, तेका हँडल केलें तेणें आनी बरें दिसोलें. तो सोरोप कांय केलें ना सोरपान कोणाकूच. I don't know तो हुंयसो येयलो कितको येयलो, बरो व्हडलो आहलोलो आं, समथींग 2 ओडीचो, समथींग 2 ओडीचो. देखून तें डिस्कशन चलता थिंगा. आनी मामागे ट्रिटमेंट बीन जाल्लो केंसाचो स्मुथनींग जालो तेगेलें. आनी ती चोय रोजीगे व्लॉग चोयताली आनी रोजीगलो न्हू ती जायते जाणांगे व्लॉग चोयता, ब्लेज ताशा तेंगे सोगल्यांगले व्लॉग चोयती, स्पायनागे बी. आतां आहा तो नॅक्स्ट डेयाचो. व्लॉग ओके. चोड व्होडलें कांय ना. सो सोक सोकाळीं फुडें एबनरा चोयाय कितको कदेला वयर पांय दोन टिवी चोयतालो. तारक मेहता चोयता तो. आनी ही सीन तो जो तारक मेहता चोयता ती I think so हें तारक मेहता गोवा शूट केलोलें. सो तें चोयता तो. आनी तेज बारा हांवूय चोयतालें. कित्याक Tarak Mehta is forever love. म्हणजे पयलीं तारक मेहता, आतां म्हूण तूं तितू लायक जायना म्हाका. आनी एबनरान चोय आतां रोशगुल्ले पेट दिवपाक तयार कोतालो. हें तेका एक मिठाई, I mean not मिठाई, तेक एक हॅम्परा भितोर मेळोलें. आनी चोय तेका कितको खाता तो, कित्याक तेक रोशगुल्ले आनी गुलाब जामून बोरे लागताय. आनी मागीर आम वोयर येयलीं उदो घालपाक. आनी इंग तो होबोर ना कित सांगता तो. तो कित तोरी इम्पोर्टंट वोस्ता वोयर उलोयतालो. आनी मागीर चोय तेणें च्याये वोगतार तेणें आपणा हाच्या मोमोज केलोले. तेगे सोगले खायन जातरी लास्ट दोन उरलोले तेच हांयें विडियो काडले. आनी हे मोमोज तेणें मोमोज म्हुणाय तेंकां मोमो तेणें अंबिकासो हाडलोले. तोर आयच्या व्लॉगां व्हडलेंशें कांय ना. आयचो व्लॉग हांयें दोनूय कंबायन केल्ले, कालचो आनी आयचो. तोर हाल्यां आहा आमगेली सुरालेची मेला मेळावो 2024, okay, get together. Seraulim like सोगले वॉर्ड्स आसताय ते मेन गेट टुगेदर कोताय. तोर फाल तींग वोसपा जाये. सो हांव तुमकां थिंगा व्लॉग घातोलें. ओके, फाल घातो तो व्लॉग. आनी ओय आमगे एक नोयेन चोलताय आपार सायबिणीची आनी धर चोयता सायडीचो. सो नोयेन चोलताय आपार सायबिणीची. आनी आनी न्हू गेट टुगेदरा न्हू कितें आसोता लायक जायते प्रोग्रेम्स आसताय, सोगले वॉर्ड्स आहाय न्हू ते प्रोग्रेम बी कोताय. तोर तुमी येयला जालीं चोवपाक. ओके, एंड या 4 o'clock it start जातो दिसोता म्हाका. हांव पयलीं सद्या शुअर ना कितल्या स्टार्ट तो. I think so 4 o'clock. तो तुमी येवपा जाता आनी प्रोग्राम्स रातीको आसतोले. ओके, सो कोण बोगले आहाय बेतालबाती, माजोड्डा, येयाय चोवपाक मारगांव. ओके, एंड हय, तर आम प्रॅक्टीस मातशें वोगोत जालो आनी आतां वयतना न्हू मुगेलो आयचो व्लॉग काबार कोतोलें. होप तुमकां विडियो लायक जाल जाल्यार लायक कोरपा विसरो नाकाय आनी न्यू आयले जाल्यार चॅनला सबस्क्रायब कराय. ओके, एंड एबनर तुका कितें सांगो जाय? मातशें गूड नायट म्हूण सोगल्यांक. एशो एशो. Good night, my family. Okay then, good night. Take care.